The 48th Vardhapan Divas of the Revered Lord Dattatreya Temple in Vasco was celebrated with devotion and enthusiasm. Once maintained solely by the Lodlikar family, the temple has grown into a central place for worship, with community-wide support and a strong spiritual following across Vasco. 1985 चालू हे केले आषाढ षष्टी आम्ही हे दिली आणि त्याप्रमाणे आम्ही स्थापन करून आज 40 वर्सांचा झाली. त्याच्या पयलीं आमी हांगाच रावताली. आमकां आतां 150 वर्सां जावपाक आयली तर थंय एक घर आशिल्लें ते कारणान त्या कोर्टान हें चललेलें तेजे केस बी चललेली. आमकां खाली ते हें करपा आशिल्लें, कितें करपा आशिल्लें ते देवूळ बांदपा आशिल्लें. हेतून आमी ते हें केलें, देवूळ बांदलें आनी ती मुर्ती श्रीपाद वल्लभाची मुर्ती स्थापन केली. स्थापन करून मागीर आमी पुजा करताली. आमच्या घरची सगळी मंडळी त्या कामान आशिल्ली. तेजी सेवा करपाची, ते साफ सूफ करपाची, पुजा करपाची आमी करून ती आमी काम म्हणल्याक वयताली. आनी अशें करता करता थोडे थोडे लोक येवपा लागले आनी थंय तेंची कितें जे मनोकामना आसता ती हें जाताली, पूर्ण जाताली. अशें करता करता एक सोडून दोन अशी वर्सा वर्सा ते वाडपा लागले. ते भशेन आमचे हें जे कितें कामाचे हें करपाचें आशिल्लें, तेजी सेवा करपाची आशिल्ली, ह्या आमी ती वाडपा लागली. आनी आज ती बरे भशेन हें चलता, लोकांचें सहकार्य मेळटा आमकां आनी ते आमी सगळे वेवस्थीत जाता. ते कोणाची कितलें काम हें आसा ती सगळें बरे भशेन हें चल्लें आसा. आनी अशेंच सगळ्या लोकांनी येवन हांगा सहभाग करचे आनी देवाची सेवा करची, म्हणजे मनाची जे कितें आसा ती कामां करून येवचें.